पापा पुता कनी पवित्र मैं पहले स्वातेर आर्गा। मुझे नाम जसिंता फेर्नांडीस, हम बॉम्बे थाना आयला। ये रे तेरे म्हाका येवंक फावो जाल्या म्हणून हांव देवा काल जाता हांव आर्गां दिता। ये रे तेरे वरवीं म्हाका संपूर्ण सुटका मेळ्ळ्या, म्हाका गूण मेळ्ळा, मोतीचें समाधान, संतोश, आनी म्हाका मस्त वर्सांत कुडीची पिडा, इतली म्हज्या कुडीन दूख आसा की म्हाका बसोंक उठोंक कांयच जायना। घरा म्हाका काम करूंक बारीक कश्ट पडटात, पूण हांगा येयल्या तोन म्हाका ही दुखेतोन संपूर्ण सुटका मेळ्ळा। म्हाका मोतीची भलायकी आनी संपूर्ण आत्म्याची सुटका आनी कुडीचे दुखेतोनूय सुटका मेळ्ळा म्हणून हांव त्रिएक देवाक आर्गां दितां, वा कंठां स्तुती करतां म्हज्या काल जातावन।